नमस्कार. हो खास संदेश लेखा वेवसाया खातीर. हो संदेश तुमकां बरो मेळटलो अशी आस्त बाळगता. आर्थीक तपशील वेवस्थापन करपाची तुमची तज्ञताय आनी उत्पन्न आनी गुंतवणूक हाची बारीकसाण समजून घेवपाची तांक आशिल्ल्यान विम्याच्या फायद्याच्या संवसारांत आर्थीक कुशळटाय एकठांय करपी भुमिकेंत तुमी उत्कृश्ट कामगिरी करतले अशें म्हाका दिसता. एक अनुभव आशिल्लो आर्थीक दोतोर म्हणून म्हजो पंगड वाडयता आनी तुमच्या सारकिल्ल्या व्यक्ती कडेन म्हाका खासा रुची आसा, जाका आर्थीक गजालीची खोलायेन समजूत आसा. व्यापक आर्थीक उपायांतल्यान ग्राहकाक ताचो आर्थीक फुडार सुरक्षीत करपाक मदत करपाक तुमची अंतदृश्टी अमूल्य थारूंक शकता. तुमची कुशळटाय आर्थीक क्षेत्रांत कशी विनयशीलतायेन रुपांतरीत जावंक शकता हाचेर चर्चा करपाची संद मेळ्ळी जाल्यार म्हाका खूब आवडटलें. आर्थीक दोतोर म्हणून तुमची वाट पळोवपी रोमांचक शक्यताय सोदून काडपा खातीर आमी थोडा वेळ वेळापत्रक करूंक शकतले. आमच्या संवादाची वाट पळयता. शुभेच्छा. रामप्रसाद गुडे, तुमचो आर्थीक दोतोर.